कोळवाळ परिसरात दिव्यांग व्यावसायिक गौरेश मराठे यांचा वडापाव स्टॉल अज्ञात व्यक्तीनं उद्ध्वस्त केल्याची घटना घडली। चिखली येथील रहिवासी मराठे यांनी या प्रकरणी कोळवाळ पोलीस स्थानकात तक्रार नोंदवली आहे। गौरेश मराठे हांव चिखली हांगा ह्या गांवांत रावता। म्हाका कोलवाळे पंचायत पडटा। आयज हांवें हांगासर म्हाजो बिझनेस चालू केल्लो आसा। म्हाका ही गाडी रोटरी क्लबान दिल्ली आसा, ही रिक्षा की तूं बाबा हेचेर तुजें पोट भरपाचें। प्लस एका जॉयंट आसा EDC लोन आसा, एका 2 लाख EDC लोन आसा आणि रोटरी क्लब आसा। तर हेंच्यांनी दोगांनी मेळून म्हाका गाडी दिल्ली आणि सुभाष भट आसा हेंच्या हातीन म्हाका दिल्ली आसा ही गाडी। बाबा एक तुज्या हेतून ह्या गाडयेन तूं तुजें पोट भर आनी फुडें चल म्हणून। तर आयज म्हाज्या ह्या गाडयेच्या कोणीन लॉक तोडला आणि भितूतलें सामान काडून भायर उडयलां। तेल बील आसलें तें म्हाजें घेवन गेला। तितून ते हांव आले एलची घालून धाडून च्या करी आसलो पळय ते आयदन आसलें ते म्हाजें कोणी हें केलें आनी म्हाजें कमीत कमी 3,500 रुपयाचें सुमार म्हाका लुकसाण जालां सद्या। आनी प्लस ह्या म्हाज्या गाडयेचे क्लच ब्रेकाचे हे मोडला, हँडल सायडीन म्हाका हात धरून रावपाचें ते हँडल मोडला। तर आयज म्हाका हे म्हाज्या पोटाक लागून म्हाका एक गाडी दिल्ली। तर म्हाजी ही गाडी जी आसा ही पळय एक तोडली आनी म्हाज्या ह्या गाडयेचेर म्हाजी बायल आसता आनी हांगासर एक बस स्टॉप आसा। तर ह्या बस स्टॉपाक लागून हांगासरल्या जे पळय हावजींग बोर्डाचे भुरगे आसा, स्कुलाचे भुरगे आसा, हांकां कोणाकूच प्रॉब्लम जायना। म्हाका हेंच्यांनी फूल हे दिल्लो सपोर्ट दिल्लो आसा। बाबा तूं एक दिव्यांगत मनीस, तुका चलोंक जायना, तुका ही सरकारान पोट भरपाक जावं बाबा EDC जावं रोटरी क्लब पणजी रिवेरान ही तुका गाडी दिल्ली आसा। तर तूं हेचेर जावं तुका नशीब आनी तुका बरो करून तेंच्यांनी भायर काडलो घरांतलो आनी आयज तूं तुजें पोट भरता। आनी ह्या हेचेर आयज हांव क्रिकेट व्हिलचेअर हांवें नॅशनलाक गेलो, इंडिया बी टिमीक खेळ्ळो आनी आयज हे हांव वयपाचो आसलो क्रिकेटीक झोनलाक। तर आयज म्हाजे कडेन पयशे ना की हांव घेवन वयतलो, म्हाका लुकसाण जालें, खूब लुकसाण जालें। हांव तुमकां ती सादारणची 3,500 तुमकां सांगलेलें आसा। हांवें पुलीस कंप्लेंट केल्या। तर आतां हांव पळयता पुलीस कितें एक्शन घेता ती। कित्याक हांगासर एक तुमकां सांगपाक म्हणजे एक हांगासर फुडें हायवेक गाडो हाडून एकट्यान घातला। तो मातसो म्हाजेर बेजार कसो आसा। तर कित्याक तो हांव नको, हांव काय तेजेर बेजार ना, तेणीन गाडो हाडून घातला, कोणी घालू तेजें गिरायक तेका जावपाचें, तेका कितें आहा तें तेका मेळपाचें। आनी हांव म्हाजे कडेन म्हाजी इतकी रिक्वेस्ट आसा पुलिसां कडेन जावं गव्हर्मेंटा कडेन जावं आमच्या पंचायती कडेन की जे पळय हे म्हाजे कोण पोटाचेर आड येता न्हू, म्हाका कोण त्रास करता न्हू, हे मातशें तुमी पळोवपाचें आनी हेचेर एक्शन तुमी घेवपाची। कित्याक तर हांव दिव्यांगन 100% दिव्यांगन। म्हाका उठोन घरांतलो जाय तेन्ना कोणी सांगीत बाबा तूं अमक्या टायमार अमचे कडेन यो अशें म्हाका जावचें ना। कित्याक म्हाका भायर काडपी बायल, म्हाका रांदून वाडपी बायल आनी म्हाजें कितें आहा पळय जाग्यार सगळें मुतप संडासाक म्हाजें सगळें जाग्यार। म्हाका कितें संडासान वचूंक गावना काय ना, कित्याक हांव स्पायनल कॉर्ड इंजरी, हांव जाग्यार, म्हाजें कांय हालना सकयल्यान हांगाच्यान सकयल, म्हाका शक्ती ना, म्हाका उठोन असो बाबा म्हाजें हांव कितें करतलो जाल्यार म्हाका मेळना। हे सगळें म्हाजे हेचेर आनी म्हाका जे पळय हांगासर कितें मेळटा म्हाका तुमकां सांगता म्हणजे सादारणचें कोणाकूय कळटलें हांगा गिरायक कितें जाता आनी कितें ना तें। हांगासर फुडें नाखेर म्हणा आसलें थंयसरूय खूब शॉपां आसा, हांगासर बिनानी कडेन आसा, तांकां त्रास जावपाचो ना म्हणा हांव हांगाच्यान थंयच्यान उठलो आनी हांगासर येयलो। हांगासर चिखलेचो हांव भायलो काय न्हू, खंयच्या दुसऱ्या गांवांतलो न्हू, कळ्ळें न्हू। हांव इतकें देव बरें करूं तुमकां प्रेसवाल्यांक म्हणटा आयज तुमी येयल्यान आनी म्हाका तुमच्या कडल्यान आदार मेळ्ळो। आनी म्हाका इतकें हें आसा की तुमच्या हेचेर की म्हाका फुडें आदार मेळटलो, म्हणजे फुडें एक्शन घेतले ही म्हाका तुमच्या कडल्यान हें आसा। एक तुमी देव मनीस कशे येयल्लेले आसा हांगासर, एक एक्शन कशी घेवपाक हांगासर एक्शन हिरो तुमी। आनी हांव एक तुमचो एक वाट पळयता, म्हाका ही बाबा हेचेर कितें तरी एक मेळटलें, हेचेर बाबा कोणी म्हाजें केलां तेका घट धरात आनी म्हाजें कितें तें म्हाका दियात। इतलो नमस्कार करता तुमकां आनी सांगता।